काणकोण तालुक्याच्या लोलयेपोळे पंचायतच्या एरियेक शेळी म्हणटा ती हांगो टोल बूथ आनी टोल बुथाच्या भायर हांगा सगळी रेती पडिल्ली आनी रेती पडिल्ल्या कारणान हांगा 3 जाण स्लीप जावन पडली आनी जेन्ना ती स्लीप जावन पडली तेन्ना आमी इन गोवाचेर न्यूज केलो आनी हो इन गोवाचेर न्यूज 9 आयलो आनी तांतर आतां सारकी 10 जाल्यांत म्हणटरी 1 वरा भितर हांगा फायर ब्रिगेड पावली. फायर ब्रिगेड पावपाचें कारण इन गोवाचेर न्यूज 9 जेन्ना आयलो तेन्ना काणकोणचे कॉन्सुलर शुभम कोमरपंत हाणें हायवे अधिकाऱ्याक फोन केलो आनी तांणी सांगलें की हांगा परिस्थिती अशी जाल्ली आसा आनी रेती पडिल्ल्या कारणान हांगा लोक पडले म्हूण आनीक ताणें आपूण पळयता म्हणलें रोखडेंच आनी त्यानंतर शुभम कोमरपंतान फायर ब्रिगेड काणकोणाक फोन केली आनी काणकोणचे फायर ब्रिगेडचे जवान घटनास्थळी आयल्यात आनी रातची 10 जाल्यात आनी आतां ही उदक मारून ही रेती सगळी काडटात कारण फाल्यां गूड फ्रायडेची सुटी मागीर शेनवार आनी आयतार आशिल्ल्यान हे 3 दीस काम अशेंच उरतलें आनी ह्या 3 दिसांक कितले लोक पडत किंवा जखमी जायत हे कळपानाशिल्लें म्हूण ताका लागून शुभम कोमरपंतान इन गोवाचेर न्यूज पळोवन ताबडतोब एक्शन घेतली. ताका लागून शुभम कोमरपंताक लोकांनी थँक्यू म्हणलां, फायर ब्रिगेडीक म्हणलां आनी हायवे ऑथॉरिटीकूय म्हणलां कारण सगळ्यांनी एक्शन घेतिल्ल्यान 1 वरा भितर 9 न्यूज आयलो आनी 10 हें सगळें निवळ केलें गेलें. ताका लागून तांकांय बी लोकांनी सगळ्यांक थँक्यू म्हणलां. इन गोवाचेर आज 9 सुमार एक न्यूज हायलायट जालो की शेळी ह्या गांवांत तुगेले रेंव पडून 2 जाणांक एक्सिडंट जाले म्हणून. जसो आमी न्यूज पळयलो आमी ताबडतोब आमचे हायवे डिपार्टमेंट एईक फोन केला हांवें की अशें तुमी जाला तो म्हणपाक लागलो फाल्यां पर्यंत आपूण काडपाक लायता. पूण जालें कशें की आनीक गाडी जेन्ना एक्सिडंट जालो म्हूण न्यूज आयलो तेदोर रोखडोच हांवें एक फोन केलो आमच्या फायर ब्रिगेडीन फोन केलो. फायर ब्रिगेडीन इमिजिएट गाडी धाडली आनी आतां आमी 10-20 म्हणल्यार आमची सगळी रोडाचेर आमी ती रेंव क्लियर केली. एकूच बरी गजाल जाली की ते आमच्या आतां कोणाक तुगेलो हानी जावची ना, दुखापत जावची ना. हांव तेचे खातीर आमची इन गोवा असले इशू हायलायट केले की बारीक जेन्ना तुगे लोकांक खंय खंय अडचणी येता तो न्यूज हायलायट केलो म्हणून हांव इन गोवाक इवन आमचो हायवे जेन्ना म्हाका सांगलें की फाल्यां आपूण धाडटा. फाल्यां हॉलिडे जाल्ल्या कारणान सुद्दां ताकाय बीन त्रास जावंक नाका म्हणून आमची फायर ब्रिगेडीक हांव खरें सल्यूट करतलो की तुमी अर्दवरा भितर येवन हें सगळें क्लियर केलें म्हणून. पयलीं सुवातेर हांव इन गोवाचे धन्यवाद करता कारण ताणें न्यूज 9 न्यूज घातलो आनी लगभग 10:30 वरांचेर अशें ताबडतोब एक्शन जालें. त्याच भायर काणकोणचे एई आनीक तशेंच आमचे कावन्सिलर शुभमाक बीन हांव एप्रिशिएट करता कित्याक ताणें तांकां फोन करून ताबडतोब एक्शन घेतलें आनी हे अपघात जावपाचे आतां बंद जाले लगभग बंद जाले कारण सकाळी कोण तरी पडलो म्हणून आमी न्यूज केल्लो आनी सांजेचें एक्शन जालें. सो चड करून इन गोवा थँक्यू म्हणटा.